नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां। आनी आयज न्ही आमी कितें करुया, हें पळया, आमगेर नुस्तें हाडलां पळय, गोबरो हेका म्हणटा। हें नुस्त्याचें नांव गोबरो। तेन्ना हांव तुमकां हाचें न्ही बऱ्या पैकी सागोती करून दाखयता। हाची सागोती बरी जाता, आमट तिखटूय करता, पास्ताय बीन म्हणजे फ्रायूय करता आनी सागोती हाची करता। आतां सागोती करपा खातीर कितें साहित्य जाय तें हांव तुमकां सांगता। आनी ही बरी रुचीक जाता। आतां कोण थोडो लोक चिकन बीन खायना पळय, तेंच्यांनी अशें नुस्तें हाडपाचें आनी तशी करून खावपाची, मस्त जाली न्ही। आतां तुमकां हांव कितें तेका साहित्य जाय तें सांगता। तर हे आसा पळय, कोकनडो एक घेतला आनी ग्रीन चिली हो ओनियन धाकटोसो घेतला, पण तो बारीक पळय शिनला। हे सॉल्ट, हे लसूण आनी आले आनी ओली कोथंबीर घेतला। हो कोकोनट न्ही, हे खोबरे बीन न्ही, आ हे पळय कोकोनटूच तो। आनी हो कोकोनट आसा पळय, तसो कुडके बीन दिसले की ना, थोडो लोक म्हणटा मागीर भितर खोबरे घातला दिसता। खोबरे न्ही ते, हे पळया तन्न आसा पळयले, ते कुडके खूब दीस जाले की ना, नाल्लाक अशे कुडके येतात ताचे। आनी आमकां हे पळया, हांवें आतां हे टमाट घेतला, ते हांवें शिनला, धुला आनी दवरला। आनी हे घेतला ऑयल आनी हो घेतल्या गरम मसाला। हातून हळद घेतल्या, लाल तिखट घेतला आनी गरम मसालो घेतला। आतां न्ही म्हाका एक गजाल तुमचे कडेन उलोवपाक जाय ती उलयता। हांवें हे टमाट आसा पळय, म्हणजे टमॅटो म्हणटात थोडे लोक, आतां हो हांवें शिनोन धुला कित्याक, हो प्रश्न थोड्यांक पडटलो, म्हणजे भुरगीं अशीं वयान बीन आसा पळय तांकां। तेन्ना म्हाका न्ही एका डॉक्टरान सांगिल्लें, कितें जाणां, आपूण तुका म्हणपाक लागली आपले आयुश्यातले अनुभव आनी आरोग्याक बरें अशें आपूण तुका दोन दिता म्हणपाक लागली, कान मंत्र तें म्हणपाक लागली, तूं आयुश्यांत जप। आनी म्हाकाय आतां दिसता हांवें तुमकां तें सांगचें, म्हणजे शेअर करपाचें, कित्याक बरी गोश्ट आसा ती सांगपाकूच जाय। तेन्ना आतां हे टॉमॅटो आसा पळय, तातूंत बियो आसता, त्यो बियो ती म्हणटाली कितें जाणां, आपल्या हॅल्थाक आमच्या वायट आसता त्यो बियो, कळ्ळें, आनी ती मातशी पॉयझनस कशी जाता मागीर। ताका लागून ती म्हणपाक लागली कितें, ती एसिडीक जाता, ताका लागून त्यो बियो खावंक जायना, तितले आपल्या आरोग्याक बरें। तेन्ना तूं म्हणपाक लागली टॉमॅटो कमी प्रमाणान खा, आनी टॉमॅटो तुमी खाता पळय तेन्ना तो धुवन खाया, म्हणजे शिनोन धुवपाचो आनी मागीर असो हे पळय यूज करपाचो, असो म्हणजे क्लीन, तसोच सुद्दां खाल्ल्यार जाता अशें तिणी म्हाका सांगलें। आनी तेन्नाच्यान हांव न्ही अशेंच टॉमॅटो धुवन खाता, आनी तुमी बी न्ही अशीच करून खाया। मातशें कितें आसा जाणां, बियो बीन आसल्यो की ना, ती मातशी टेस्ट मातशी वेगळी येता, म्हणजे चड आमट कशें जाता आनी तें मातशें चड ग्रेवी टायप कशें जाता, हें मातशें कमी जाता, पण टेस्ट सेम येता तशें कांय ना। तुमी मुद्दाम अशी धुवनूच खाया टॉमॅटो, कित्याक तुमच्या हॅल्थाक बरी न्ही ताका लागून। तशेंच न्ही आनी एक म्हाका तिणी कान मंत्र दिल्लो, कितें जाणां, मनशान सदांच न्ही आपूण न्हिदता पळय तेन्ना उठ्ठा आसतना डावी सायड आपली आसता, लेफ्ट सायड ती न्ही बेडा कडेन आसता पळय अशी तेंकोन, थंयच्यान उठोवंक जाय लेफ्ट सायडीच्यान, केन्नाच तिणी रायट सायडीच्यान उठो नाका म्हाका अशें सांगलेलें। आनी हे दोन मंत्र आसा पळय ते तिणी म्हाका दिल्ले, आनी हांव तिजी न्हू सदांच याद काडटा आनी तिजे ते फॉलोय करता रूल। आनी आतां ती ना आसा हांगा ह्या जगान आमच्या बरोबर, आतां सद्या जाली 4-5 वर्सां गेल्या, पण अशें तिचे हे कान मंत्र हांवूय जपता, तुमीय जपा, कित्याक जाणा आपल्या आरोग्याक हॅल्थाक बरें। म्हणजे फक्त उठ्ठा आसतना ती सांगता कूस करपाची, म्हणजे कुशीन एके सायडीक जावपाचें आनी डाव्या सायडीकच्यान उडपाचें अशें। चल तर आतां आमी कितें करुया जाणां, गजाली पुरो आतां आमी करपाक रेसिपी सुरवात करुया। हे पळया आतां हांवें पॅन दवरला आनी तातूंत हे पळय तेल घालता। आतां आमी ही सोय आसा पळय ती भाजपाची, कित्याक आमी आतां सागोती करता न्ही नुस्त्याची, ताका लागून। हे पळया आतां न्ही तेल तापलें, तशें हांवें कितें केलें, तातूंत लसूण घातली आनी
कानो म्हणजे ओनियन घातलं आणि आता हे मस्से बरे तळसूया. मस्सो कलर चेंज जावनी हे पळे आता कान्याचो कलर चेंज झालो. आता तातून कोकोनट म्हणजे सोय घालूया. आणि सोय कशी घालपाची जाणा, खडे खडे आता मोठे येईल कुडके पळय ते पहिली घालूया. हे पळया हे कुडके केले पळय ते पहिली घातले आणि ते एक दोन मिनटां मातशे बरे भाजूनी मागीर आम्ही भितर सोय झाल्या पळय म्हणजे कातून मेळ्या पळय आमकां ते घालूया कोकोनटाचे. हे पळय कातून म्हणजे हे पळय अशे कोकोनट केला पळय तो घालूया. आणि हांवें न्ही तुमकां सोला सांगूंक ना, सोला कित्याक सांगूं ना तें सांगता. हांव टॉमॅटो घालतालें न्हू जादा, आनी तुमकां जर सोल जाय जर दोन सोलां घाला, हांव दोनूच सोलां घालतलें आं भितर. आतां पळया हाचो कलर मातसो चेंज जायत आयलो न्ही, म्हणजे एक पांच मिनटां सुमार दवरले. आतां तातूंत सोय घालता हे पळया. आतां तातूंत हांवें सोय घातली आनी ती आतां धवळुया. आनी बरे गुलाबी रंगाचे बरी सोय बरी बारीक घेशिरूच भाजपाची, तशी मागीर टेस्ट बीन बरी येता. आतां ही भाजता हांव आनी तुमकां दाखयता. ही पळया सोय आतां भाजून जाली, तातूंतूच आतां आलें घालुया. आनी कायल आतां गरम आसा न्ही, तें पोनाशें घालुया आनी दवरुया म्हणजे बरोबर जातलें. आनी सकयल उतरून कायल दवरता आनी ती सोय बरी निवोनी. पळय कलर पळय चेंज जालो पळय सोयचो, असो जावंक जाय. आतां ही सोय आसा पळया ती आतां हांव मिक्सरार घालून ग्रायंड करता म्हणजे वांटून घेता आनी वांटण तयार करता. आनी हे आतां नुस्तें आसा पळय ते पयलीं हांवें मीठ लायल्लें म्हणजे सॉल्ट लायल्लें ताका आनी ते धुला आतां धुता, धुवन ते काडटा आणि मागीर आम्ही न्ही गॅसीर ते करूया. हे पळया आता हे वाटण हांवें रेडी केला, आता आम्ही फुडली तयारी करूया. हे पळय हांवें तोप दवरला गॅसीचेर आणि आता आम्ही कितें करूया जाणा, तेल घातला भितर ते तापला कांदो घालूया. कांदो म्हणजे ओनियन. हिरवे मिरच्यो घालूया. हे पळय कांदो जाल्लो आसा हे पळय, आतां भितर टॉमॅटो घालूया. आतां कांदो हिरवी मिरची आनी टॉमॅटो घातला तो आमचो जायत आयलो. आतां हे पळय मसाले घालया सगळे भितर. पण हांव कितें करता जाणा, हो गरम मसालो इल्लो थोडो काडून दवरता पयली भायर. हांवें हातूंतलो गरम मसालो थोडो काडून भायर दवरलो. आतां हो आसा तो हांव फ्राय करता. हे पळय हे आतां आसा पळय ते हातून घालता. आता हातून हे नुस्तें घालूया. हे पळया आतां हांवें हांगा नुस्तें घातलें न्ही, आतां हे वांटण हांवें वयर घातलें हे पळया. आनी हे उदक घालता भितर. हे पळय आनी बरे बारीक घेशीर हे पयले आमी आतां शिजोवया. हे पळय उदक घातले आनी हे उरलेले वांटण हांव मागीर घालतलें.
ते तुमका मागीर दाखयता। आतां सद्या पयलीं ते शिजोनी नुस्तें मातशें। एक आतां एक 4 मिनटां जाले आ, बारीक गॅसीर आ। आतां आमी कितें करुया जाणा, आतां हें आसा पळय वाटण, तें घालुया। म्हणजे तें अर्दें शिजत आयलें आनी आतां ही आमची ग्रेवी बी भितर वेवस्थीत जातली न्ही, तेन्ना तें सारकें नुस्तें शिजतलें। आतां कितें करुया जाणा, भितर मीठ घालुया। हे पळय ओली कोथंबीर, गरम मसाला, सॉल्ट म्हणजे मीठ आनी ही 2 सोलां आसा पळय, इतलें आतां हातून घालता। हांवें बॅलंस बरोबर उदक घालून केला। तुमकां दाट जाय जर मातशें कमी उदक घाला, पातळ जाय जर इल्लें उदक घाला, अशें कितें करा। म्हणजे आपल्याक जाय पळय त्या प्रमाणे करप। तुमकां आतां दाटूट जाय जर चड उदक घालूं नाका। आतां कितें करता जाणा, मीठ भितर घालता आनी गरम मसालो घालुया। पळय गरम मसालो घातलो आनी आतां सोलां घालुया, थोडीशी ओली कोथंबीर घालुया आनी थोडी मागीर वयर घालुया। आतां हें सगळें मिक्स करुया आनी हेका बरो खतखतो आयलो की ना, हें रेडी जालें। आतां हाची टेस्ट पळयता आनी मीठ घालूंक जाय जर घालपाचें, पयलीं चड घालूं नाकात, खारट जाल्यार मागीर खंयच्या खंय जाता न्ही ताका लागून। आतां हें धांपून दवरता। कलर पळया कितलो बरो आयलो, पळयलो असो येवंक जाय। आतां सगळीं हेका 15 मिनटां शिजलें नुस्तें आनी मदीं न्ही दवळपाचें, तें अशें सायडीनी तोपाक धरून दवळपाचें। आतां हें रेडी जालें पळय, टेस्ट बीन बरोबर टेस्टीक आयला। तेन्ना इल्लीशी उदी कोथंबीर वयर उरल्या ती घालुया आनी रेडी टू सर्व करुया। गॅस करता आतां बंद आनी अशें तुमी करा मुद्दाम केन्नाय नुस्तें हाडल्यार। सागोती आतां ही नुस्त्याची, गोबऱ्या नुस्त्याची सागोती तयार जाली। गॅस करता बंद। हे पळया तुमकां आतां सर्व केला बऱ्या पैकी गोबऱ्या नुस्त्याची सागोती। मुद्दाम तुमी अशी करून पळया आनी खाया। आनी तुमी आतां म्हाका त्याच बरोबर लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करा, मातशें सबस्क्रायब यादीनूच करा। आनी तुमकां आतां म्हजो व्हिडियो आवडटा न्ही, ताका लागून तुमी तुमचो टायम काडून म्हजे व्हिडियो पळयता। आनी टायम इतलो काडून पळयता ताका लागून हांव तुमकां खरें मनाच्यान सांगता थँक्यू आनी देव बरें करूं।